नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज आमी मस्त दिसातावन बाकी उरली एक रेसिपी करूया। ही जावन आसा कुंकडा पिलाची काल्द। आमच्या मंगळुरांत हाका काल्द म्हणटात आणि हेर जाग्यांनी हाका चिकन सूपी म्हणून सांगतात। कळाय करिनासतना सुरू करूया आयची रेसिपी। पहिले आमी हांगा मसाला ड्राय रोस्ट करूया। हांवें हांगा मसाला अर्दो किलो कुंकडा पिलाच्या मासाच्या हिसाबार काडला। हांगा गरम मसालांत एक ल्हानसो कुडको तिकेसाल, एक कार्डमम म्हळ्यार येळो आनी 2 लॉंग घालचे। हाचे सांगाता 6 ते 7 म्हणसर मिरयां घालची, पेपरकॉर्न्स, तशेंच अर्दें टीस्पून म्हणसर जिरें आनी 1 टीस्पून म्हणसर कणपेरी। हाचे सांगाता 2 तांबडी मिरसांग घालच्यो। इन केस तुमकां सुपाचो कलर एकदम रेड नाका जाल्यार एकच मिरसांग घाल्यार पावता, कित्याक तिखसाणे खातीर आमी ऑलरेडी हांगा पेपरकॉर्न्स म्हळ्यार मिरयां घाल्यांत। हांगा उजो मिडियम दवरून मिरसांग तशेंच मसालो बरो रोस्ट जाता म्हणसर भाजचे, उपरांत कांदे एका सायडीन आयदनांत घालून दवरचे। आतां त्या सकयलेर 5 ते 6 म्हणसर लसणाच्यो बियो सालकान घालचे। सांगाता एक मिडियम सायजाचो पियाव, व्हिडिओर कसो दाखयला तितलो तो हलटासो पियाव घालचो। हें घालन जाल्या उपरांत हांगा फ्लेम मिडियम दवरून पियाव करपनातले बरी हांगा ड्राय रोस्ट करचे। पियावाचो कलर इल्लोसो चेंज जाल्ल्यानस आतां आमी हें निवोंक दवरया आनी हे सकट मसाला सांगाता पियावा वट्टू हे आमी गंध वांटून काडूंक आसा। इल्लेशी आमटाण घालची, तशेंच 1/4 टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर घालून इल्लेशें उदक घालून गंध वांटचें। ह्यो मसालो वांटूंक चटणीचें जार आसा न्हय तें यूज करचें। ताका इल्लेशें उदक घालून आमकां हें गंध वांटूंक जाता। आळ्यान वांटून जाता म्हणसर आमी आमच्या दुसऱ्या प्रोसेसाक या। हांगा हांवें अर्दो किलो मांस घेवन गेलां। ही एक हलटाचें म्हळ्यार ल्हानशें कोंबी आसा न्हय, पील आसा न्हय, ताचें मांस। म्हाका हांगा गांवच्या कोंबयेचे पिलाचे अवेलेबल नासल्यान हांवें एक ल्हानशें अर्द्या किलाचे कोंबयेचे मांस हांवें हांगा यूज केला। पयले आमी मांस उकडोवया। हांवें हांगा 2 टेबल स्पून म्हणसर तूप घेवन गेलां। ह्या रेसिपींत बाळंटीचें जाल्ल्यान आमी हांगा तेल यूज करिना आनी तुमकां चड तूप जाय जाल्यार तें तुमी हांगा यूज करूं येता। हाचे सांगाता एक ल्हानशे सायजाचो पियाव स्लायस कट करून घालचो आनी ह्यो बरो करून मिडियम फ्लेमार हांगा फ्राय करचें। ही रेसिपी रिक्वेस्ट केल्ल्या म्हज्या व्ह्युअर्सांक मस्तो देव बरें करूं। पियावाचो कलर इल्लोसो चेंज जाल्लोसो उदक पगळून दवरलें मांस हाका 1 बाय 1 घालचें। सकड मांस घाल्या उपरांत हांगा पियावा सांगाता पयलें बरें मिक्स करचें। ह्या टायमार फ्लेम हाय दवरचो, कित्याक मांसाचो कलर इल्लोसो चेंज जाता म्हणसर आमकां हाय फ्लेम दवरूनच हें मांस हांगा स्टीर करनंत रावचें। मांस बरें हांगा मिक्स जाल्या उपरांत आतां आमी धांगणे दंपया आनी मिडियम फ्लेमार हाका 5 मिनिटां खातीर उकडूंक सोडचें। 5 मिनिटां उपरांत आमी धांगणे घालून हांगा चेक करया। मांस 50% उकडलां, तशेंच मांसांतल्यान बरें उदकय सुटलां। त्या देखून पयलें मांस उकडटना बिलकुल उदक घाली नाकात, मांसांतल्यान ऑलरेडी उदक सुटता। आतां आमी वांटून दवरिल्लो मसालो हाका घालया। तुमी मसाल्याची कन्सिस्टन्सी पळोवयत, मसालो इल्लोसो दाटच आसा, कित्याक आमकां आतां ह्यो मसालो पयले उदक घाली नासतना फ्राय करूंक आसा। त्या देखून ही रेसिपी तुमी फॉलो करतना चटणी जार आसा न्हय ब्लेंडरांत, तातूंत तुमी ह्यो मसाला वांटून काडचो। त्या टायमार तुमकां हें इल्लेशें ड्राय कन्सिस्टन्सीत मेळटा। मसालो घालून जाल्या उपरांत आमी हांगा बरें करून मिक्स करया। रुची प्रमाणे इल्लेशें मीठ घालचें, उपरांत हांगा बरें करून मिक्स जाल्या उपरांत आतां आळ्यान आनी मांस बरें मज जमच्या खातीर आमकां आतां हें मांस उकडूंक आसा। 5 मिनिटां खातीर धांगणे धांपून फ्लेम लो दवरून हें मांस उकडूंक सोडचें। इन बिटवीन तुमकां जाय तर परतून धांगणे घालून हांगा चेक करूं येता, कित्याक म्हळ्यार हांगा पियावाचें उदक ऑलरेडी सुटून आसता जाल्यार गरज आसा जाल्यार धांगणे घालून तुमी चेक करूं येता। हांगा तुमी पळोवं येता तेल सुटलां, तशेंच मसालोय बरो हांगा मांसा सांगाता मिक्स जाला। अशें आमी मसालो घालून चिकन उकडटना मांसाची ज्युसीनेस आसा न्हय तें कडये वट्टू बरें मज जावन कडी एकदम टेस्टी आसता। सांगात हांगा मांस उकडलां गे म्हणून पळोवचें, तशेंच मसाल्याचें उदक आसा तें हाका घालचें। सिन्स ही रेसिपी काल्द जाल्ल्यान ह्या चिकन सूप जाल्ल्यान आमकां हांगा उदकाची क्वॉन्टिटी इल्लेशें चडयचें पडटा।
पयलें इल्लेशें उदक घालून बरें करून मिक्स जावन दी, एक बरो कोतकोतो येवन दी. उपरांत आनी इल्लेशें उदक घालून ही कडी एकदम पातळ करची. उदकाची क्वॉंटिटी सडयतना हांगा मीठ इल्लेशें उणें पडटा, त्या देखून परतून हांगा मीठ पळोवन मीठ घालचें. ह्या वेळार फ्लेम हाय दवरून एक बरो कोतकोतो येता म्हणसर या 5 मिनिटां खातीर म्हणे हाय फ्लेमार कोतकोतो येवच्या खातीर हांगा अशंत सोडचें. हांगा उदक मस्त जालें म्हणून टेन्शन करिनाकात. हें पियावाचें आळ्यान जाल्ल्यान इल्लेशे वेळान हें कडी इल्लीशी दाट जाता. बळटीचें जेवण करतना तेल तशेंच थंड उदक आमकां यूज करूंक ना. जाता तितलें उब उदकच यूज करचें. तशेंच तिका हें जेवण सर्व करतनाय उबूच दिवचें. तशेंच ही रेसिपी शेअर केल्ली म्हज्या बापूच्या बायलेन म्हळ्यार मावशेन. ती बाळंती पोसच्यांत आनी बाळंतीचें जेवण करच्यांत एकदम एक्सपर्ट. त्या देखून हांवें तिचे तावन ही रेसिपी काडून तुमचे मुखार ह्यो व्हिडिओ अपलोड केला. तिका हांव मस्त आभारी जावन आसा. एक बरो कोतकोतो आयल्या उपरांत हांगा फ्लेम ऑफ करचें. उपरांत हांगा हुणहुणून बाळंतीक तुमी सर्व करचें. बाळंतीच्या जेवणा पैकी हांवें निवळ ऑलरेडी हांगा अपलोड केला. ताची लिंक डिस्क्रिप्शन आसा, दयाकन तुमी फॉलो करा. इन केस तुमच्या घरांत गी फ्रायड ऑनियन्स घालता जाल्यार तुमी वयल्यान गार्निशा खातीर तें घालूंक जाता. व्हिडिओ बरो लागलो तर दयाकन लायक बटनार क्लिक करा. सांगात व्हिडिओ तुमकां कसो लागलो म्हणून तुमचे फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान तिडसिया. तशेंच न्हय ह्यो व्हिडिओ तुमच्या मोगाच्या कुटुंबदारांक फॉरवर्ड करा. एस्पेशली नवी काजारी आसा जाल्यार तांकांय तुमी फॉरवर्ड करा. तुमकां खंयची नवी रेसिपी जाय जाल्यार दयाकन कमेंट बॉक्सान म्हाका अपडेट करा. बेगीनच येता नव्या रेसिपी वच्यो. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाचें कविता.